जनतेक हांव दसऱ्याच्यो शुभेच्छा दिता। आयजूय एक बातमी आयली की आमच्या हिंदू समाजातल्या खंयच्या तरी ह्या हितून भितर हे सभा आशिल्ली तितून भितर तांची हे जाली फाटाफूट जाली आनी कितें सगळ्या जनतेन खरें म्हणजे आपल्यो जाती काती पाती संप्रदाय विसरून सगळ्यांनी हिंदू समाज म्हणून एकत्र येवपाची गरज आसा। सो दसऱ्याच्या निमित्तान सगळ्यांनी आमी प्रण करूया की आमची ब्राह्मण जात, सारस्वत जात, भंडारी जात, वैश्य जात आनी खंयच्यो एसटी जात सगळे कुशीन दवरुया आमी आनी हिंदू समाज आमी ह्या भारत भुमीचे पुत्र आसात अशा पद्दतीचो एक भाव मनात भितर दवरून सगळे जाण जर एकठांय आयले आमी अन्य उपासना पद्दतीचे लोक आसात त्यांनी सुद्दां हें म्हणचें की आमी भारत भुमीचे सुपुत्र आसा म्हणून आनी सगळ्यांनी अशा प्रकारचो दसरो आसा तो मोठ्या उत्साहान दबाजन करचो। सुभाष वेलिंगकरान केलें तें गैर की गैर न्ही हो प्रश्न आयजना ही मागणी आसा। ही मागणी गोंयांत भितर अनेकांनी अनेक फावटी गेल्या कैक वर्सां पासून केल्ली आसात। ताजी ताणें ती पुनरावृत्ती केल्या। ताणें म्हटलां की DNA टेस्ट जावची म्हणून एखाद्या हेजी टेस्ट जावची म्हणप किंवा मागणी करप हो कोणाचो तरी अपमान करप किंवा ताजेर कितें तरी हें आसा अशें वायट वक्तव्य ताणें झेवियरांच्या बाबतींत कांयच म्हणूंक ना। म्हाज्या तरी लक्षांत भितर अशे पद्दतीचें येवंक ना। तुमी तेजे भुमिकेचें समर्थन करता? हांगासर समर्थनाचो किंवा तेच्या विरोधांतलो प्रश्न येना। आतां हांवें सांगले त्या प्रमाणे ही जी गजाल आसा ही न्यायप्रविश्ट आसा आनी म्हणून ताजेर चड कणे हांव उलयना। तांणी न्यायालयान जो कितें निर्णय दिता त्या पद्दतीन ही गोश्ट मुखार वतली म्हणून हांव आयज परत एकदां सांगता की कोणेच रस्त्यार देंवचें न्ही, गोंयची शांतता बिगडोवची न्ही। कांय जाणांक सरकारच्या विरोधान भितर सुद्दां आपलें हें हात भागोवन घेवपाचें आसा। इतलेंच न्ही, अन्य कांय जाण जे काळाच्या पडद्यांतल्यान जनतेच्या हितूंतल्यान भायर गेल्ले लोक मनांतल्यान किंवा त्यांच्या दृश्टींतल्यान त्यांच्या मुखार परते येवपा खातीर ह्या गजालीचो फायदो घेतलो आनी रस्त्यार देंवले। सो तेंच्यांनी सुद्दां आंदोलन करपा खातीर एक हे लोकांच्या परत मुखार येवपा खातीर आपलें पॉलिटिकल हें दाखोवपा खातीर जे कितें ह्या गजालीचो वापर करतात तो वापर असो कोणीच करचो न्ही अशें हांव सगळ्यांक म्हजी सगळ्यांक विनंती आसा। तांचें म्हणणें आसा कोणाचेंय कितें तें तेणी स्पश्ट मांडपाक हरकत ना। आयज प्रेस आसा पत्रकारांच्या मुखार मांडात, तुमचो व्हिडिओ घालात, सोशल मिडियाचेर तुमी हें करात, परंतु जनतेक फूट पाडपा सारकी वक्तव्य कोणेच करचें न्ही। तर लोकशाहीचे मार्ग कितलेशेच आसा आमकां मागण्यो करपा खातीर त्या लोकशाहीच्या मार्गांचो सगळ्यांनी वापर करचो अशें हांव सगळ्यांक विनंती करतां।